युती आसा BJP आनी MG युती आसा पूण कांय जाण BJPचे तुमचे टिका करतात MGची. मोको पक्षाचेर खंयच्याय पक्षाचेर टिका जावं हे राजकारणात चालूच आसता आणि टिका ही खऱ्यावरदान जावं खऱ्यावरदान ही टिका ही जावंक जाय. उगीच आपल्या फायद्या खातीर कोणाचेर टिका करप किंवा दुसऱ्याक कितें म्हणप हें बरोबर न्ही. हांव तुमकां पयलीं सगळ्यांक आज गोवा स्टेटहूड डे गोंयच्या सगळ्या समाजाक आमच्या मोगो पक्षाच्या वतीन सगळ्या गोंयकारांक हांव गोवा स्टेटहुडाच्यो शुभेच्छा दिता. सो इलेक्शन आतां इलेक्शनाक एक 6-7 म्हयने उरले. आतां वातावरण तापतलें. आतां वातावरणात लोकूय एकामेकाचेर कितें उलोवपाक लागतले. पूण हे प्रत्येक फावटी घडटा. आतां इलेक्शन आयलें की मोगो पक्ष सगळ्यांक दिसता कितें. पूण मोगो पक्षान महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान लिबरेशन जायसर आज पर्यंत कितलें काम केलां आनी कोणाचें केलां हें खरें पळोवपाची गरज आशिल्लें. बहुजन समाजाक कितें हिताय आनी सुखाय म्हणटाले ते भाऊसाहेब बांदोडकराच्या माध्यमांतल्यान सुरू जाल्ले ते आजून मोगो पक्ष हो बहुजन समाजाचोच आसा आनी बहुजन समाजाचें कामूच करता. म्हणून आज आमच्या सारक्या कडेन सगळो बहुजन समाज सदांच चड गोंयचो आजून आमचे बरोबर एट्रॅक्टीव आसा. अजून आसा पूण MG पक्षाचो अजून पर्यंत म्हणजे ताका खूब हें आसा. कारण MG पक्ष फायनान्शियली वीक आसा. काँग्रेस आयली परत मोगोचे फोडपाक लागली परत भाजप आयलो मोगोचे फोडपाक लागलो. अशे मोठे पक्ष येवन राष्ट्रीय पक्ष येवन हें करता. पूण मोगो पक्षान अजून टक्कर दिल्ली आहा मोठ्या पक्षाक. त्याचें अस्तित्व अजून दवरिल्लें आसा. गेलीं 60 वर्सां मोगो पक्ष एका चिन्हार लडयता. सातत्यान आपलें अस्तित्व ताणें विधानसभेत दवरलां हें म्हत्वाचें आसा. सो तुमचो पण पॉलिटिकल फिचरा संदर्भात कितें पॉलिटिकल फिचर आतां इलेक्शन ते पॉलिटिकल फिचर कांय ना. मोगो आनी भाजपाची युती आसा. युतीच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता इलेक्शनाक 2-2.5 म्हयने आसा म्हणल्यार सीट शेअरिंग फायनल जातलें आनी त्याच्या नंतर आमी तुमकां एक्झॅक्ट बाबा आमी कशे वतले हें आमी तुमकां सांगूंक शकता. इलेक्शनाक रावतले म्हजो हांव इलेक्शनाक रावतलो हें सगळ्यांक खबर आसा. लोकांच्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळे कडल्यान येता. म्हाका शिरोडेच्यान ऑफरी येता, म्हाका पुणेच्यान ऑफरी येता, म्हाका प्रियोळच्यान ऑफरी येता. पूण हांव आतां डिसायड करूं शकना कित्याक आतां त्यांनी ST आरक्षणाचे त्यांनी करता म्हणलां पळय. जेन्ना प्रेरणा दीस आशिल्लो तेंचो प्रियोळ ST जालें जाल्यार मागीर कशें कितें प्रियोळ ST जाल्यार आमचो उमेदवार आसतलो प्रियोळ आनी युतीच्या माध्यमांतल्यान खंयचो आहा तो आमी ठरयतले पयलीं कितें. आनी ते सर्वे जाता न्ही. आतां सर्वे चालू आसा. 4-5 तरेची सर्वे चालू आहा. त्या सर्वे प्रमाणे जो रिपोर्ट येता तो सगळे जाण मान्य करतले अशें म्हाका अशें आसा. असो बोवाळ जाल्ला की फोंड्यां सीट ऑफिस ओपन करपाचें आसा आनी शिरोड्या आनी दोनी कडेन सीट. आमी कित्याक तें ठरयल्लें की आमचे जे मतदार आसा कार्यकर्ते आसा ते दुसऱ्या पक्षांक वचूं नये. आज पळय कालूच एक घडामोड जाली. काँग्रेसचो अध्यक्ष सगळी कमिटी चेंज जाली कळ्ळें न्ही. सो लोक कशे विचारान वचत सांगूं नजो न्ही. सो तांकां थारोवप एक सुद्दां आमची एक जबाबदारी आसा. पण तेंची डिफॉल्ट जाल्यार ऑफिसान हाडून दिवप. आमी घरा कडेन येता कितलेशे लोक. घरा कडेन आज 100-200 लोक भायले येतात. आतां शिरोड्यांनी फोंड्या ऑफिस ओपन करता करपाचें आसा आमचें ठरतलें आतां अदीक म्हयनो आसा. त्याच्या नंतर आमचें ठरतलें. पूण तेचे पयलीं आमची भाजपा आनी मोगोची बोलणी जातली. इलेक्शनाची तयारी चालू आसा तुमची. आमची इलेक्शनाक तयारी चालू आसा. मोरलेस कितले कोण पळय पक्ष गोंयभर आसा आनी पक्षाचें अस्तित्व 12 ते 14 मतदारसंघात स्ट्रॉंग आसा. अस्तित्व आसा. म्हणजे भाजप गोंयचे मतदार मोगोचे कार्यकर्ते 10-12 मतदारसंघात आसा न्ही. कोण नाकारूं शकना ते. हेजे मुखार इतले बेगीन आमी कांय सांगूं शकना तुका.
कितें हें तुका सगळीं उत्तरां पळय जाय न्ही ती आमची मगोची आनी भाजपाची युतीची बोलणी फायनलायज जातली तेन्ना प्रत्येक प्रश्नाचें उत्तर तुमकां हांव दिवपाक शकता. पण ह्या स्टेज कार्यकर्ते आमचे म्हऱ्यांत येता आमी कार्यकर्त्यां कडेन डिस्कस करता मतदार कितें आसता तेंची कामां करता आनी ह्या फुडें त्याचे फुडें अजून आमचें कांय जावलें ना. पण सक्रिय तशें काय आजून दवरून सांगलें न्ही युतीचो धर्म पाळून युतीच्या बैठका जावन तें कितें फायनलायज जाता त्या वेळार तुमकां ह्या तुमी विचारता त्या प्रश्नाची उत्तरां हांव वेवस्थीत दितलों. सगळ्या म्हणजे Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.